स्कुला टायमांनी पयलीं बॉयज गर्ल्स मिक्स बस आशिल्ले कळ्ळें आनी मागेले सायडीक बस आसा पळय हे सायड बी चलो आशिल्लो हे सायड बी चलो आशिल्लो ओके आनी कितका म्हटल्यार न्ही कोणाक बी न्ही गेम्स पिरियड जाय लागता आनी म्हाका न्ही गेम्स पिरियड नाकाच आशिल्ले कित्याक खबर आसा म्हाका हे सायड बशी आशिल्लो पळय तो चेडो बेंचमेट तो इतलो घामाक घूम जाता आशिल्लो इतलो घाम तेका तो पुराय न्ही गेम्स पिरियडाक असलो घामान भरता आशिल्लो तेगेले केस बी न्ही स्ट्रेट जावन हेंचे ड्रॉपलेट अशी स्टोर जावन लागता आशिल्ली इतलो घाम आशिल्लो तेका इतलो म्हळ्यार इतलो घाम कळ्ळें आनी म्हाका भंय आशिल्ले म्हाका चुकून अशी काय नशी लायल्यार एक एक पाटी अशी मारता बी आशिल्लो तो म्हाका इतलो राग येता आशिल्लो तेगेले न्ही हां आनी हे सायड आशिल्लो पळय ते दीसभर 12 म्हयने ते अशी टपकतात आशिल्ले ते थंडी जाल्ले खबर ना कितें आशिल्लें बट ते 12 म्हयने तो सुसू करते रावता आशिल्लो आनी तेगेलें टेंशन तो नाका चुकून अशी शबूड अशी करून म्हाका लायल्यार चुकून बी म्हण हेकातल्यान हो तेकातल्यान तो जिवान नाक जावन गेलें म्हाका केन्ना न्ही हेम दोन लोक न्ही चेंज केल्यार जाल्लें म्हाका शी आनी तुमगे बी बेंचमेट्स न्ही कशी आशिल्ली म्हाका कमेंट करून सांगा म्हाका कळ्ळें म्हागेले पापडे बरे आशिल्ले बट अशें आशिल्ले कळ्ळें मनान बरें आशिल्लें बट म्हाका भंय मी घाम आनी हेकातल्यान शंबूड लागल्यार आनी म्हाका जायना